Psalm chapter 50 verse 15. आकांताचे दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Deuteronomy chapter 6 verse 3. देखून इस्रायला आयक आनी ते पाळूंक सत्राय गे. अशे सरेस्परा तुज्या पुर्वजाच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयलेल्या दूद आनी मोव वळतेल्या देशांत तूं समृद्ध जातलोय आनी तुमी संख्यान भोव चड वाडटल्यात. आयक इस्रायला सरस्पोर एकलोच आमचो देव. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कष्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Deuteronomy chapter 6 verse 5 and 6. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या शक्तीन सरस्पोर तुज्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान कोसोवन दवर. Deuteronomy chapter 6 verse 7. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरान बसून आसतना वा वाटेर चलोन आसतना, तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशवान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. John chapter 15 verse 16. तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात. तुमी बायसन वचून फळ दिसय, उरचेत असले फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात ते सगळे ते तुमकां दितलो. Deuteronomy chapter 6 verse 8. ती तुज्या हातान एक कुणा कशी बांद आनी तुज्या कपलाचेर एक श्रंगार कसो उमकाळय. Deuteronomy chapter 6 verse 9. तुमच्या घरच्या दारवंताचेर आनी शहराच्या दारवटाचेर ती बरोवन घाल. मागण्याचो पयलो दीस. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजें सवें आसा. घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या सैत घेवन उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, त्रड आनी तीर राव. भियेनाका आनी दैरसाणी नाका, कित्याक सरस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां. हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भियेनाकात. Matthew chapter 28 verse 20. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो ह्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया, आनी हांव सदां काळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हूण उडास दवरा.